नमस्कार तुमकां सगळ्यांक येवकार आयच्या स्ट्रेट फॉरवर्डान भितर आमी जो विशय घेता तो आमी फाटले कांय दीस पयले देश पातळीचेर चालू आसात मागीर गोंयान तेजे पडसाद आमकां दिश्टी पडले. विशय आसा नीट पेपर जो आसा तो लीक जालो आनी ह्या सगळ्या विशयाक लागून कॉक्रोच जनता पार्टी हांचे दिल्लीन भितर जंतर मंतराचेर जे आंदोलन चालू आसले तेचेर लाठीचार्ज जालो आनी ताचे सगळे पडसाद आतां देशभर आमकां दिश्टी पडटात. ताजे उपरांत काल राहुल गांधी प्रियंका गांधी हांकांय अटक केली. तेका लागून काँग्रेस पक्ष आक्रमक जाल्लो दिश्टी पडटा. गोंयानूय आमी जर पळयत जाल्यार काल काँग्रेसीच्या फुडाऱ्यांनी कार्यकर्त्यांनी राती उसरां लोकभवनाचेर मोर्चा व्हरपाची तयारी दवरिल्ली, तांकां पुलिसांनी आडायले. ते सगळे आक्रमक जाता इतलें आसा आयज सकाळीं तांणी निवेदनूय दिलें राज्यपालांक. ताजे उपरांत आनीक एक घडामोड घडली की भारतीय जनता पक्षाचे खडेगाठ फुडारी हे आयज काँग्रेस हावजार भितर सगळे ऑफिसान आयले आनी हो सगळो ड्रामा आतां जो आसा तो सुरू जाल्लो आसा. म्हणजे विशय आशिल्लो तो एक भुरग्यांच्या भवितव्याचो, तो भयंकर गंभीर विशय आसा तो चालू आसाच. तेजे उपरांत आतां ह्यो ज्यो कुरघोडी आसात राजकीय पक्षांच्यो त्यो सुरू जाल्ल्यो दिश्टी पडटा. गोंयानूय ताचो एक अंक जाल्लो आयज दिश्टी पडलो. आझाद मैदानाचेर पयर जेन्ना कॅन्डल मार्च जालो तातूंत अशें आतां एक आरोप जावपाक लागल्या भारतीय जनता पक्षा कडल्यान, उजव्या विचारसरणीच्या लोकां कडल्यान की देशान जंतर मंतरान आसूं किंवा आझाद मैदान पणजे आसूं, जे लोक कांय ह्या प्रोटेस्टान भितर वांटेकार जाल्ले ते लेफ्टिस्ट आशिल्ले, देश विरोधी कृत्यां करपी किंवा कारवायांनी सहभागी जाल्ले लोक आशिल्ले, अशा तरेचो नरेटीव आतां सेट जावपाक लागला. म्हणजे परत हांव सांगता, विरोध किंवा हे सगळो बोवाळ जाला तो नीट पेपर लीक जाले उपरांत लागीं 22 भुरग्यांनी आत्महत्या केलो हो मूळ विशय आनी त्या विशयाक धरून जी आंदोलनां सुरू जाल्यात तेतून आतां हे सगळे एलिमेंट, आरोप प्रत्यारोप, नरेटीव हे पद्दतीचे सगळे सुरू जाल्यात. आयज आमी जर पळयत जाल्यार भारतीय जनता पक्षान गोंय प्रदेशान काँग्रेस हावजाचेर मोर्चा व्हेलो आनी हातून एक हांवें निरीक्षण नोंद केलें. जेन्ना काँग्रेस हावजार हो मोर्चा व्हेलो तेन्ना आमकां खुबशे काँग्रेसीचे फुडारी दिश्टी पडोंक नात. भारतीय जनता पक्षान आतां जे आसात मात पयलीं ते काँग्रेसीच्या पक्षांतल्यान विचारसरणींतल्यान व्हडले जाले. अशे मागीर विश्वजीत आसूं, मोविन आसूं, बाबूश आसूं, सुभाष शिरोडकार आसूं, ह्या लिडरांक भारतीय जनता पक्षान ह्या मोर्चान सहभागी करून घेवंक ना. आनी तांकां खबर आसा हांकां नैतीक दृश्ट्या सहभागी करून घेवप हो तांकां अधिकारूच ना, कित्याक ती नैतिकता भाजपा कडेन उरल्या काय कितें हो प्रश्न आसा. आयज भारतीय जनता पक्षाचें पुरायपणान काँग्रेसीकरण जाल्लें दिश्टी पडटा. एक जर मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत सोडलो, रमेश तवडकार सोडलो आनी सुभाष फळदेसाय हो पयलीं पूर्वाश्रमीचो काँग्रेसी कडेन संबंदीत मनीस, मागीर तो राजकारणान आयलो, भाजपान आयलो, अशे पद्दतीन ते सगळे जाले. सो प्युअर तो तेकाय आमी धरया, हे 3 मनीस जर सोडले जाल्यार आयज जे मंत्रिमंडळ आसा तातूंत जे सगळे सिनियर मंत्री आसात हे सगळे काँग्रेसीचे. मागीर तूं विश्वजीत आसूं, बाबूश आसूं, मोविन आसूं, सुभाष शिरोडकार आसूं, निळकंठ हळर्णकार आसूं, पयलीं एनसीपीन आशिल्लो, काँग्रेस सरकारान तो वांटेकार आशिल्लो, अशी सगळी पार्श्वभूमी. सो आयज जो मोर्चा भाजपान व्हेलो थंय म्हाका दिसता हांकां मुद्दाम तांच्यांनी भितर घेवंक ना, मागीर विश्वजीत, मोविन, बाबूश, सुभाष हांकां, कारण खंयच्या आदाराचेर, खंयच्या नैतिकतेचेर ते तांकां घेवपाक शकता हो प्रश्न आहा. सो म्हाका दिसता म्हाका विचार करतना अशें म्हाका ओदळ एक विचार सुचून आयलो की विश्वजीत, मोविन, बाबूश, सुभाष हांकां बीन जर बीजेपीन वांटेकार करून घेतिल्ले आयच्या मोर्चान जाल्यार ते काँग्रेसीचे फुडलें दार, ते काँग्रेसीचे फाटलें दार हें दारां दाखोवपा शिवाय काँग्रेस हावजान कितले चोर दरवाजे आसा, कितले बोगदे आसा हे सुद्दां हे दाखोवपाचे. बाबूश, विश्वजीत, मोविन, सुभाष शिरोडकार बीन. सुभाष शिरोडकार तर प्रदेशाध्यक्ष आशिल्लो काँग्रेसीचो. सो भारतीय जनता पक्षाची नैतिकता हाजो विचार प्रत्येकान करपाकूच जाय. जे मतदार आसा, जी गोंयची जनता आसा, पक्ष म्हणून भाजप ओके, तेंचें काम चल्लां, तांचें सरकार आसा फाटले 2012 पासून, पूण ह्या पक्षान आनी सद्याच्या भाजपान तरी नैतिकता ही गजाल तेंचे कडेन आसा काय कितें हो एक म्हत्वाचो प्रश्न आसा.
आनी म्हाका दिसता म्हणूनच तांकांय ती जाण आसा की बाबा आमकां नैतिकता ना ह्या मुल्यांचेर राजकीय नैतिकता म्हणजे हांव राजकीय नैतिकता म्हणटा प्रिंसिपल्स म्हणटा कारण हांवें जी नांवां घेतली हे सगळे पुर्वाश्रमीचे काँग्रेसीचेच मनीस ते आयज भाजपान आसा आनी ते आयज आमकां त्या मोर्चान दिसूंक ना. आतां हो मोर्चा जालो तेन्ना पावस आयलो त्या भायर सगळे सैर भैर जाले आनी बाबडो सारको कचाट्याक सापडलो म्हणटा तसो हेतूंतल्यान भितर रोहनाक मागीर ते चुकूंकूच ना. रोहनाक भर पावसान उबो रावन सगळो भिजून भाशण ठोकचेंच पडलें आनी रोहनान ते ठोकलेंय बीन भाशण कारण रोहनाचो एग्रेसिवनेस आनी ते भाशण ठोकपाची शैली बीन बरी आसा. सो लास्ट जर थंय भाशण भिजत खंयच्या मंत्र्यान केलें जाल्यार तोय तसो आतांच बीजेपीन तो आयला बट पुर्वाश्रमीचो तो अपक्ष बिपक्ष असो ह्याच मनशाक ते भुजार घेवन थंय भिजत भाशण करचें पडलें. आतां हें जेन्ना पावस पडलो तेन्ना काँग्रेसीचो कार्याध्यक्ष सुनील कवठणकरान एक टोमणो मारलो. सुनील कवठणकर कितें म्हटलां, सुनीलान जे ट्वीट केलां, इवन द नेचर इज फेड अप ऑफ बीजेपीज गोवा एरोगन्स अँड लायज. रेन वॉश द अंधभक्त स्प्रेडिंग हेट्रेड विथ चीप derogatory language away so much so that the few remaining had to take shelter under our office. That is the difference between real dedicated workers of Congress and marched fearlessly to Lok Bhavan yesterday and Batatwada, Samosa and 500 rupee daily wage crowd brought by BJP Goa today. So सुनील कवठणकरान आयज जे काँग्रेस हावजार चलोवन गेल्ले तांकां 500 रुपयाचे धनी डेली वेजीसाचेर म्हणजे दिसावड्याचेर आनी सामोसा आनी बटाटवडा खावपी अशे पद्दतीन सुनीलान तांकां टोमणो मारला, तांचेर टिका केल्या. आतां आमी एक पळोवपाक जाय हें सगळें गोंयान भितर हें आतां इंट्रस्टींग गजाली चल्ल्या त्यो गिरीश चोडणकार वो अध्यक्ष जाले पासून काँग्रेस पक्ष वो एक्टीव जाल्लो दिश्टी पडटा. वेगवेगळे प्रश्न घेवन ते रस्त्यार देंवतात. आतां गिरीश मातसो फाटीं रावन तेणी नवें नेतृत्व फुडें हाडल्या. नवे भुरगे अर्चित नायक आसूं, सुनील कवठणकार आसूं, बाकीचे कोण कोण आसूं हे आतां किल्लो लडयतना आमकां दिश्टी पडटात. पयलीं काँग्रेसीचो कारभार जर पळयत जाल्यार तो भाजपाक कितें म्हणटा तो बऱ्याक पडलेलो काय कितें आनी ते सारके सेफ झोनान आनी ह्या हितून गेल्ले काय कितें अशें दिसतालें, एक चित्र दिसतालें. पूण गिरीश येयल्या पासून काँग्रेस पक्षान जी आक्रमकता घेतल्या ती जर पळयत जाल्यार भारतीय जनता पक्षूय आतां तांकां तोडीक तोड म्हणून आपुणूय पावलां उखलपाक ते लागल्यात, तांकां करची पडल्या आनी म्हणूनच खंय तरी काँग्रेसीची आक्रमकता मॅच करपा खातीर आतां भारतीय जनता पक्षूय खंय तरी देंवला. पयलीं तो जो कम्फर्ट झोनान आशिल्लो भारतीय जनता पक्ष तो आतां त्या कम्फर्ट झोनांतल्यान भायर आयला. गिरीशान तांकां त्या झोनांतल्यान भायर काडल्या अशें आमी म्हणपाक शकता ज्यो घडामोडी आतां घडटात त्यो पळोवन. सो एकंदर जर पळयत जाल्यार आयचो मुद्दो जो आसा तो म्हणजे नीट पेपर लीक जो जालो, 22 भुरग्यांनी आत्महत्या केली. खरें म्हणजे भारतीय जनता पक्षान एक नीतिमूल्य आशिल्लो पक्ष अटल बिहारी वाजपेयी, लालकृष्ण अडवाणी, मुरली मनोहर जोशी अशे व्हडले व्हडले लिडर आनी तांणी पक्ष जो बांदलो तो प्रिंसिपल्सांच्या आदाराचेर, नैतिकतेच्या आदाराचेर तांणी तो उबो केल्लो. आयज भारतीय जनता पक्ष तोडा आनी फोडा, ऑपरेशन लोटस असली करून करून जितले इनकमिंग जाता तितले करीत आसा. ती तांणी एक मोदी शहा जोडीन ती एक राजकीय हें घेतल्या, कितें म्हणटा ते स्ट्रॅटेजी आपणायलें. हें सगळें आमी देशभर पळयता. पूण इतले लोक, इतले तरणाटे आयज मार खातात, तांचेर लाठीचार्ज जालो. गोंयान आमी जर पळयत जाल्यार नरेंद्र सावयकार जो भारतीय जनता पक्षाचो आदलो खासदार, उपाध्यक्ष, तो इनडायरेक्टली म्हणजे शब्दांचो आतां मागीर खेळ कितेंय जावं, कितेंय करूं, सावयकारूय स्वता आदोगाद. सो शब्दांचो खेळ करपाक ताका कोणें सांगपाची गरज ना. पूण मतितार्थ कितें आशिल्लो तर तुमी इनडायरेक्टली जे यूथ आसात तांकां टर्मायट्स म्हणजे वाळवी अशा प्रकारचे तुमी संबोधले. तुमकां डायरेक्ट तांकां वाळवी म्हणपाचे गट्स जावंक ना, इनडायरेक्टली तुमी म्हणटा. आनी आतां तुमी म्हणटा की आमी तांकां म्हणूंकूच ना, आमी हे जे पार्टिसिपेट जाले आझाद मैदानाचेर ते देशद्रोही भितर देशद्रोही एलिमेंट आसले.
जर देशद्रोही एलिमेंट आशिल्ले जाल्यार ती चुकीचीच गजाल, पूण तुमी तें आसा म्हणून तुमची जी कर्मां आसा, तुमची जी पापां आसा ती तुमी धुवन उडोवपाक शकनात. धर्मेंद्र प्रधानान राजिनामो केन्ना पयलीं दिवपाक जाय आशिल्लो, आतां तो कित्याक दिना? कोणाचो इगो आड येता, कोण तो तेणी दिवचो न्ही म्हणून हें करता, हें पळोवपाक जाय. पूण ह्या सगळ्यान भितर जे आयज आमचे तरणाटे आसात, हे तरणाटे चाळवल्यात. जे बाबडे खंयच्या पक्षा कडेन ज्या तरणाट्यांचो संबंद ना, ते तरणाटे आयज फ्रस्ट्रेट जाल्यात ह्या सगळ्या कारबाराक लागून. ही वस्तुस्थिती आनी सत्य आसा, इतलें मात सगळ्यांनी लक्षांत घेवपाक जाय. आतां भारतीय जनता पक्ष सत्तेच्या अधीन जाला, सत्ता तांच्या तकलेन गेल्या काय कितें, हो प्रश्न आयज जनसामान्य जे आसात ते विचारपाक लागता. आनी म्हणूनच जेन्ना निटाचो प्रश्न येता, नीट पेपर लीक जाले उपरांत जो देशान भितर बोवाळ जालो ताचो मुद्दो येता, तेन्ना एक दिश्टी पडटा की भारतीय जनता पक्ष खंय तरी इगोइस्टीक जाला. तांकां इतले भुरगे रस्त्यार देंवतात ताचें कांय पडिल्लें ना काय कितें, अश्यो चर्चा आनी अशे प्रश्न आयज आमी जंय च्यायेक वयता त्या गाड्यांचेर चल्ल्या, हॉटेलांनी चल्ल्या, सामान्य मनीस ते उलयता. आनी आयज जें गोंयांत जालें तें हांवें तुमकां मुद्दो म्हाका होच आशिल्लो, विश्वजीत, मोविन, सुभाष, बाबूश हेंकां भारतीय जनता पक्ष काँग्रेस हावजान कित्याक घेवन वचूंक ना हो मार्च करपा खातीर? काय भारतीय जनता पक्षाकूय खबर आसा की आमी ती नैतिकता शेणयल्या, आमच्या कडेन ती नैतिकता ना, आनी काँग्रेस जी आक्रमक जाल्या तिका उत्तर दिवपा खातीर आमकांय मार्च काडपाक जाय म्हणून आमी काडला. हातून रोहनाक फुडें काडलो, मागीर प्रदेशाध्यक्ष आसल्या कारणान थंय दामूक उबो रावचोच पडलो पावसान. तो कांय चुकना. दामूय जर शेल्टर घेवन तर काँग्रेस हावजे सकयल रावलो जाल्यार तें जावपाक शकना, ती हें जातलें म्हणून दामू रावलो थंय. रोहन खंवटे पयलींच्यान 2012च्यान आक्रमक, अपक्ष आमदार, मागीर मंत्री, सो तो आजून ताजे कडेन तो ओरा ताणें दवरला आक्रमक. सो मायक दिलो रोहनाच्या हातीन आनी रोहनान आयज पावसान तो भाजपाचो गड जो आसा तो तिगयलो अशें आमी म्हणपाक शकता. मात वता वता हांव इतलेंच म्हणटलो की भाजपाची राजकीय अनैतिकता काँग्रेस हावजा मुखार आयज पावसान उक्ती पडली काय कितें, होच आयचो मुद्दो आसा. हो आमी मुद्दो तुमच्या पर्यंत दवरला. तुमकां कितें दिसता हाचेर, तुमचें मत कितें हाचेर, हें आमच्या कमेंट सेक्शनान तुमी मुजरत मांडचें, कमेंट्स करचे. बरें आसत वायट आसत, तुमचें कितें मत आसा तें बेधडक मांडात. आमकां जें कितें दिसलें तें आमी तुमच्या मुखार हांगासर मांडलां. आमी हांगाच थांबता. तुमी पळयत रावात द वॉयस फॉर गोंय. देव बरें करूं. The Voice for Goy.